Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah, Lord. Hallelujah. We thank you, Lord. We thank you, We Lord. praise you, We Lord. praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगाच्या बाबूनो अनेक पावटी हांव तुमकां विचारता सगळीं तुमी कशीं आसात Brothers and sisters, once again I'm asking you, how are you all? आवाजूच येना मास्क सकयल घालात आनी देवाक सांगात हांव पयलीं येवन आतां बरी आसा म्हणून Put your mask down and say, I am better than before. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कित्याक सकाळीं तुमी मातशे जाम जावनाय Because morning you all were a bit tired. आतां तुमी कित्याक बोल्ल्यान Now what you all are filled with? कसल्या जेवणान बोल्ल्यान With what food you all are filled with? आयकूंक येना वर्सान सांग देवाच्या आत्म्यान आमी भरलेलीं आसा Filled with the Holy Spirit right now. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया तो आवाज देवाक पावंक जाय आमी देवाच्या आत्म्यान भरलेलीं आसा आमी जेवता आमी चाव पिवन आयलो ब्रेकफास्ट करून आयलो ते कांयच आमकां फायद्याक पडचो ना कितलेंय जेवलें जाल्यार कितलेंय पियेलें जाल्यार कांयच आमकां बरें मेळचें ना पूण पवित्र आत्म्यान तरी भरलें जाल्यार तुमी जेवून जाल्यार सगळें तुमकां मेळटलें प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आयज मोगाच्या बाबरानो मानून घेया स्वीकारा तुमकां देवान येसुवातेर आयज एकल्याक रित्या हातांनी धाडून हाडूंक ना एकल्याक तुमकां आशिर्वादान देव बरोवनूच धाडटलो जें कितें तुमचे आवडी आसा जें कितें तुमचे हुस्के आसा जें कितें तुमी आशेतात तें ऑलरेडी तुमी मानून घेतलें जाल्यार तें मेवलें म्हणून मानून घेया आमेन प्रेज द लॉर्ड हांगासर जीव जेजू आसा मोगाच्या बाबड्यो एकलोच सगळें देव तुमचे सगळे प्रश्न सुटावे करूंक जाता तो हांगासर हाजीर आसा तुमकां एकल्याक तो वळखता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हांव मोकळो म्हाका रादरान अर्दें वर दिल्लें but I'll try my best to finish within half an hour. Allah देवाक करून दी प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. देवाक सायत्री पावून दी Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 So, मुझे आज टॉपिक आसा So today my topic is God is good all the time. देव बरो सगळ्या वेळार सदांच आमी म्हणटा ना जबाब जाय म्हाका व्हडल्यान जबाब जाय देव बरो सगळ्या वेळार कित्याक म्हणटा आमी why do we say this? कित्याक म्हणटा कोणूय म्हाका सांगशी Why do we say God is good all the time? देव बरो खऱ्यानूच देव बरो सगळ्या वेळार देव बरो तो वायट न्हय कित्याक All the time God is good. He is not bad. सुमित्रा सांग म्हाका Praise the Lord. Praise the Lord. खऱ्यानूच देव बरो देव खऱ्यानूच बरो देव बरो देखून आयज आमी हांगासर हाजीर आसा Because God is good today, we are present here right now. आमी आमचे वस्तुंनी हांगासर पावना We are not come with our own will here. कित्याक देवाचें उतर म्हणटा Because the word of God says, एक माथ्यावेलो केस पासून even the hair of our head, एक झाडाचे पान पासून even the leaf of a tree, म्हज्या हुकुमा शिवाय पडचे ना without my command it will not fall. तर इतल्या पयसून आमी हांगासर पावून आमचे वस्तुंनी आमी येवंक ना
That's why, because from so far we had not come here with our own will. कित्याक आमकां देवान हाडल्या कित्याक देव आमचो संपूर्णपणे मोग करता God has brought us here today because He loves us very much. ताचो मोग आमचे भाशेन न्हय His love is not like our love, 50-50 न्हय not 50-50 love. आतां आमकां मेवता तेन्ना आमी देव देव म्हणटा मानून घेता मागीर ताचो आमी उगडास पासून करिना When we get, we say Lord, Lord, but afterwards we forget the Lord. पूण देव आमचो अदीक मोग करता कित्याक आमी वायटो बी आसनूय आमी पातकी आसनूय आमी अविश्वासी आसनूय आमी ताचे उतर आयकना जाल्यारूय तो आमचो मोग करीत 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 आसा Even though we are sinners, we disobey God, we do not listen to Him, He still loves us very, very much. मानून घेतात तुमी Do you all believe? मानून घेतात ती हात उबारत Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Koreanos, कितलो देव आमकां सांगत आसा उर्बा दीत आसा धीर दीत आसा पूण केन्ना आमी आयकता केन्ना आमी आयकना पूण देवाचो मोग आमचे ताईं थांबना God keeps telling us, but God's love for us never stops. आयच्या दिसाकूच ह्या थोड्या वेळार देवान कितली उत्सुर्या मिलाग्री करूंक नासत आमचे मदीं For this short time, God has done so many miracles in our life. आनी ओल्लोलो दिसाक उरलोल्यान अदिकूय देव बेसांवांनी भरतलो For the remaining day also, God is going to touch the remaining of us. जायत घडी तुमी ल्हानशे चिंतला Must we have thought for a small thing? जायत घडी तुमची मागणी थोडीशी पूण देवान तुमचे सगळें व्हडलो प्लॅन मेवचिलोलो आसा Must we have come with a small intention, but God has a big plan in your life. पूण बाबा भयणीनो मोगाच्या बाबा भयणीनो देव म्हणटा म्हाका स्विकारात म्हाका मानून घेयात म्हजेर विश्वास घेयात म्हजेर भावार्थ घेयात आनी तेन्नाच ते घडटलें My dear brothers and sisters, the Lord is saying, accept me, accept my word, take me inside, and I will give you big, big things. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 God is good. All the time. God is good. ही चित्रां मनात धरून आमी आमचे देवाचें उतर चालू दवरुया देवाचें उतरां म्हणजे कितें देवाचे उपकार आमी वेळी आसूनय आमी ताचें आयकनासतना आमी खोटी आसूनय देव आमचे सगळें बरें करीत आसा ही चित्रां देव बरो म्हूण सगळ्या वेळार आमी हेच आमी भियाडुया आमच्या मनान आनी आमच्या काळजान एक उपकारी काळजान Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी म्हजें पयलें कोटेशन आसा सुटकेचें पुस्तक कितल्या जाणांनी पवित्र पुस्तक हाडलां How many of you have brought the Bible today? कितले जाणांनी बाराबोर देवाक घेवन आयल्या कोण घेवन येवंक ना ती हात उबारात Who all have not brought the Bible today, raise your hands. देव आज तुमचे लागीं विचारता कित्याक तुमी म्हाका स्विकारिना कित्याक तुमी म्हजें उतर मानून घेनात भाव भयणीनो सगळें करतलो तो एकलोच जेजू क्रिस्त आमी ताका मोग दाखोवंक फावो आमी ताचे सगळें कितलो संबंधान आसा तें ताका खबरण्यांनी दाखोवंक फावो वयना ना एकूच वदान देव गीत रावतलो आनी आमी ओगीच बसून रावतले नो रिस्पॉन्स देवाकूय आमी कशाल करूंक जाय न्हय Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तो देव म्हणटा तिका इजिप्तकारांच्या हातांतली सोडोवंक हांव आयला आनी त्या देसांतली भायर काडून दूद आनी मोग व्हांवता तसल्या एका सुकेस्त आनी विशाल देसान मुणगे कानांच्या
हितीतांच्या, आमोरितांच्या, पेरिसितांच्या, हिवितांच्या आनी जेबुसितांच्या देशांत तिका हाडूंक हांवें येवजिला. इस्रायलाच्या पुतांदुवांची बोब मोजेशी पावल्या आनी त्या भायर इजिप्तकारां तांकां कशी कश्टयतात तें हांवें पळयलां. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तिका म्हणटात ती कोण? इजिप्तकारां कोण सो दिसता तुमकां? तिका म्हणटात आज त्यो तिका इजिप्तकारांतली बायल हातांतली सोडूंक हांव आयलां. आयज देव म्हज्या तुमचे लागीं उलयता मुगाच्या बाबुल्या. Today the Lord is talking about you and me, brothers and sisters. आयज देव म्हाका आनी तुका सांगता. He's talking about you and me today. जें तुमी कितें सोंसता, Whatever you are going through, जें कितें तुमी आवडेता, whatever you desire, जें कितें तुमची मागणी आसा, whatever your prayer is, ओ जें कसले दुमाळ्यांतली, whatever problem you are in, पिडेंतली, in disease, तें सोडूंक हांव आयलोलो आसा. to set you free, He is come here today. हांव हांगा हाजीर आसा. I am present here today. मानून घेयात भाव भयणो, Have faith. ह्या उतरांचेर मानून घेयात. Trust this word. म्हजो देव आयच्या दिसाक म्हजी कितें आसा तें मागणें स्विकारूंक फुलफील करून देव हांगासर आसा आनी तो आयच्या दिसाक करतलोच. Whatever my problem is today, whatever I am today, He is here to set us free. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मानून घेतात तुम्ही? Do you all believe? जी कोण मानून घेतात, जी कोण बोवाळ तोपतात, ताका तें मेवलें. ताका तें ऑलरेडी मेवलें कित्याक देव हांगासर हाजीर आसा. देव तुमची काळजां मोना पळयता. तुमी तरी करीत जाल्यार, केलें जाल्यार करतलो, पळोवया करता जाल्यार अशें तरी दुबाव रावली न्हय, कांयच घडचें ना. उमेदीन आसूंक जाय आमी. देवा वय तूं एकलोच सर्वीस पळय दिवं तो. तुज्या भायर आनी कोणाच्यानूच म्हाका कांयच दिवंक जायना. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाच्या भाव भयणो, आमी इतले उमेदीन आसूंक जाय. आमी इतली आमकां देव उमेदीन दवरता, ते उमेदीन आमी रावंक जाय. जें कितें आमी आवडेता, आशेता न्हू, तें मेवतलें जाल्यार तोच आत्म्यान आमी उडोवंक जाय. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कोण मिल्लेलीं आसतलीं, कोण जेमलोलीं आसतलीं, तेका देव तितलो पळयचो ना. पूण जी कोण आपणाशी गावतात, जी कोण आपणाक चिंतून आसा, ताची उदीक नदर पडटली न्हय, पडची ना. पूण तोरी आसतना सांगता तुमकां, जेमलोलीं आसाय तांकां देव धीर दिवपाक हांगासर हाडटा. Praise the Lord. Hallelujah. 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 तर इस्रायलाच्या पुतांदुवांची बोब मोजेशी पावल्या आनी त्या भायर इजिप्तकारां ताका कशी कश्टायतात तें हांवें पळयलां. देव म्हणटा एक-एकल्याच्या मनांत, एक-एकल्याच्या चिंतनांत, एक-एकल्याच्या घराब्यांत कितें जाता, कितें आसा, कितें तुमची मागणी ती ऑलरेडी हांव जाणा. God is saying, whatever is going through your mind, whatever is your prayer today, whatever is the situation in your house today, I already know it. निराशी जायला का? Don't be discouraged. होप धरात, Keep hope. विश्वास धरात, Be faithful. त्याच विश्वासान रावात, Be in that faithfulness. त्याच नेटान चलात. Move with that same faith. रोटेन पळय नाका. Don't stand there. हांव तुमकां वळखता. I know you. हांव तुमचे भितर कितें जाता तें हांव जाणा. I know what is going through you कोण inside. तुमकां दुमाळो दिता तो हांव जाणा. What is troubling you, I know. कोण तुमकां वायट रस्त्यार व्हरता वा कितें सांगता भुलयता ताचेर तुमी कान दिवं नाकात. Who is taking you on the wrong path, telling you wrong things, I know it. तुमकां कितें बरें आनी वायट तें हांवें
चांगलोलें आसा. What is good and what is bad, I have already told you. त्या रस्त्यान चला. Walk on that path. म्हजो रस्तो घेयात. Walk on my path. उजवे वाटेन राइट साइड. उजवे वाटेन वो दावो रस्तो घेनाकात. Don't take the right or the left side, पूण स्ट्रेट रस्तो घेयात. but walk straight. म्हजो रस्तो स्ट्रेट. My way is straight. देवटेन गेल्यार तुम्ही सांगतले. If you go here and there, you will be lost. त्याच पासवर भाव भयणीनो, दर सविसार दर आयतारा जेजू देव आमकां सांगत आसा. जायते वेळी तुमकां दिसतलें हें आनी कितें सांगता, ब्रादरान कितें सांगता, स्वताच एकूच कथा आसता. पूण कित्याक देव करता, कित्याक देवाक नाका तुमी एकलेंय सांडलोलें. You must be thinking every Sunday, what is brother saying? What are they saying? But God does not want each one of you to be lost. देवाक जाय तुमी जिखून येयलो. God wants you to win. आनी एका दिसाक आतां तशेंच सासणाकूय सगळीं बराबर आसवली. Now and forever, God wants each one of us to be together. त्या पासून देव आमकां दर सविसाक धीर दिवीत आसा, घोटाय दित आसा. That's why each service, God keeps telling us, God keeps giving us hope. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. माणूस न्हिदूंक ना न्हय, न्हिदल्यार ती हालेलुया म्हणुया. न्हिदूंक नाकात मोगाच्या भाव भयणीनो. देव तुमकां हे वेळार सुटका दिवचो आसा, पेकोणी दिवचो आसा. उतर तुमी मानून घेतात तशें देव तुमचे सगळें काम करतलो. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Exodus सुटकेचे पुस्तक 14:14. खूब सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. तुम्ही शांत रावात. काय बरो आमचो देव न्हय. हां, देवाचो मोग तुम्ही अनुभवला. कोणूय आमकां म्हणटलो तुमचे पिडेंतलो, तुमचे दुखींतलो, तुमचे शिराकांतलो, तुमचे पिळगेचे प्रश्न आसात तितलो हांव भायर काडटलो म्हूण कोणू म्हणटा. Any man says, I will take you out from your problem or from your generation to generation problem or whatever you are going through right now, anybody says that they will take you out. आमचो देव म्हणटा हांव झुजतलो. Our God says, He will do it for you. तुम्ही हुस्के काडपाची गरज ना. You do not need to worry about it. तुमकां कितें जाय तें ऑलरेडी जाणा. What you already need, I already know. तुमकां कितें दिवंक जाय तें हांवें ऑलरेडी येवचिलां. What I have to give you, I have already decided. हांवें तुका व्हडतें दवरलां. I have kept for you big, big blessings. शांत राव. You keep calm. शांत राव म्हणजे कितें? Keep calm means what? दुसरो भाव भयणीनो, आमकां देवाचें उतर शांतीन दवरता. वयवना. The word of God keeps us calm. पण दुसरो तिसरो कोण येवन आमकां उसावळ करता. But this one, that one comes and causes all poison in our mind. तेन्ना आमी उसावळ जावंक फावना. That time we do not need to get distracted. तेन्ना आमचें मायंड तांचेर व्हरोंक फावना. We do not need to keep our mind on them. आमचें मायंड फकत जे देवान सांगलां, जो देव सासणाक शांती दिता, तो संवसाराची शांती दिना, पूण सर्गीची शांती दिता. ताचेर आमचें नदर आसूंक जाय. Our focus should be on our God. Praise the Lord. Praise the Lord. त्या पासत देव आदी फुडें सांगता, जेन्ना तुमी म्हज्या मार्गान चलतल्या जायते येतले. That's why the Lord says, when you walk on my path, lot of things will come your way. जायते गीत येतले तुमकां खिचून व्हरोंक. Many people will come your way to take you out from God's path. तांकां भियेनाका. Do not get scared of them. पूण आमी स्ट्रॉंग जावपाक जाय. Let's be strong in आनी Jesus. स्ट्रॉंग आमी कित्याक जाता? Why do we become strong? बाबुने आमकां देवान हातयार दिल्ले आसा. God has given us a weapon. देवाच्या उतरान आमी स्ट्रॉंग जावंक जाता. In God's word we can become strong. जेन्ना दावीद धाकटो भुरगो तो येदे व्हडल्या गोलियाताक फेस करूंक वयता तो,
ताचे लागीं कितें आसलें? कसले हथियार आसले ताचे लागीं? When David was a small boy and he went to fight against Goliath, कसले हथियार आसले? what weapon he had? संवसारी हथियार आसले? Worldly weapon he had? संवसारी हथियार बी आसले आनी देवाचे हथियार आसले. पूण देवाचे हथियार घेवन ताका ते संवसारी हथियार मेवले. देवाचे हथियार आसले, देवाचे उत्तर ताचे सोबे. वच दावीद, म्हज्या नांवान उबो राव, हांव तुज्या सांगाताक आसा. भिवू नाका, गाबरो नाका, उत्सामळ जायनाका. त्या गोलियाताक मारून हांव तुका आदार दितलो. आनी देवान तेन्ना ताका सुचयलें की गफीन आनी 5 ते गुडे घेवन फातरान मार. David, praise the Lord. Hallelujah. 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 David had God's weapon and God's word, and through him, through God, David defeated Goliath. हे तो व्हडलो गोलियात तो आनी ताचे बरोबर आख्खीच फौज आसली आनी तो बाबडो एकटोच आसलो. ताचे सांगाताक कोणूच नासलें. आमच्या सांगाताक तरी कितलीं जाणां आसा आमकां धीर दिवं, आमकां उर्बा दिवं. बाबा यो जिवीत बदल, म्हजें आयक. व्हडली व्हडली ग्रेसकाय देव मागना, व्हडले व्हडले गोलियाताक मारूंक सांगना, पूण ल्हान ल्हान वस्तू करूंक आमकां आपयता हेवूय आमी कानार दवरिना. एका दिसाक सांगली मोगाच्या बाबा, आयज सगळें आमकां बरें दिसता. खरेंच हांव सांगता, कित्याक हांवें हें जिवीत जियेलां. हांवूय ह्याच जिवितांतलें भायर सरलां. एक क्वेश्चन केलें, ताचो म्हाका आन्सर मेळोंक ना. हांव सोदून गेलें उतरांतल्यान. जेन्ना सोदता सोदता उतरांतल्यान देव म्हाका इतली भिरांत घालूंक लागलो की कितेंय हांवें उगडल्यार देव म्हणूंक लागलो, जे कोण अशें करतात, वायट करतात, खडेपण करतात, तेका हांव मारून उडयतलो. म्हजेर इतली भिरांत भरली, बाबा हांव हें सोडल्यार बरें म्हणलें, जाता तितलें सोडल्यार बरें म्हणलें. म्हाका तशें म्हजे फॅमिलीकूय तें बुजतलें म्हूण हें मनांत धरून मोगाच्या बाबडीन हांवें लेट घेतलो आनी तो लेट हांवें सांबाळलेलो आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हांव हें कितें तें पळोवन केल्लें ना. जायते आयले म्हजे लागीं विचारून, पूण हांव एकूच देवाच्या उतरान थीर गोट रावलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आयज देव तुमकां उलो मारता. हांव जाणा तुमकां कितें जाय तें. सगळें तुमचें हुस्केक कोंती हांव जाणा. जें तुमी येवजिलां तेज्यान चड हांवें दिवंक तुमकां येवजिलां. करूंक वचात नाजाल्यार सांगलें. देव म्हणटा, स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलो पूण म्हजें उतर केन्ना सोंपचें ना. देवाचें उतर मानून घेयात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तर नेक्स्ट Hebrews 12:5, 8, 6. Hebrews chapter 12, verse 5, verse 8, and verse 6. तुम्ही ताची भुरगीं देखून तुमकां धीर दिवपाक देव तुमकां कितें सांगतात तें विसरल्यात तुमी. ही ताची उतरां. म्हज्या पुता, सर्वेस पळय तुज्यो चुकी तुका दाखयता तेन्ना तूं ताका चीक दी आनी तो तुका सुपाटी दिता तेन्ना तुजें मन मोडोंक दिवं नाका. दुसऱ्या भुरग्यां परी तुमकां ताची शिक्षा पडना जाल्यार तुमी ताची खाशा भुरगीं न्हय, तुमी ओनीस भुरगीं. कित्याक जांचो सर्वेस्पर मोग करता ताका शिस्त लायता आनी जाका आपल्यो पुतो तुगो म्हूण लेखता ताका तो शिक्षा दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जायते फावटी आमकां दिसता न्हय, कितलीं सांगतात आमकां, बेजार आयले ताचे. Many times we think, no, so much they are telling us, I'm fed up. मोगाच्या बाबडीनो, आमी म्हणटा जायत न्हय कितें सांगता, सदांच सदांच आयकून आमकां बेजार आयला. आमकां कितें दिवपाचें आसा तें दी आनी सोड. जाता न्हू आमच्या मनान.
Many times we say, what are these people telling us again and again? Give us whatever we want and we'll go. देवूय देव दिता That also God gives. देव दीत रावतलो God will keep giving. पण शेवट कितें जातलो But what is our final destination? देव तुमचे लागीं एक एकल्या लागीं विचारता God is asking each one of you, तूं देवाची येवंक तयार आसा you are ready to come to the Lord? तूं जिवीत सोडून तुजें खोटेपण सोडून तूं देवाची येवंक तयार आसा You are ready to leave your present life and come to God? हांव तुका आख्खें दायज दिवंक रावतां I'm ready to give you the entire kingdom. इतलेंच न्हय जें तुमी आशेता तितलेंच न्हय तें म्हाका कांयच न्हय तें किचकूट Not only what you are desiring right now, that is a very small thing for me. जें तुमी दूख सोंसतात पिडा सोंसतात तें कांयच न्हय म्हाका काडून उडो तेज्यान व्हडतो देव हांव Your problem is very small to me, but I am a big God. तयार आसात तुमी You are ready today. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. कितलीं जाण तयार आसात देवाक जिवीत दिवंक How many of you all are ready to give your life to God? तुमी देवाक साक्षी दितात म्हाका दिनात देव पळयता जे जसो देव आपणाचें उतर प्रॉमिस वर्ड फुलफील करता तशें तुमी प्रॉमिस दितात तें देवाक फुलफील करतली जावंक जाय बेश्टीच न्हय मोगाचें बाबू इतलो आमी धीर आसूंक जाय त्या देवाशी कित्याक तो व्हडतो देव तो सगळें आमकां वळखता आनी आमी करूंक नेट घेवंक जाय प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. जसो एक कुमार एक पॉटर एक आयदन करता न्ही आयदन करता करता तें फुट्टा ताका आनीक माती लायता आनीक दाट करता बरी ताका शेप दिता न्हय सोबीत तें आयदन करता न्हय तेच भाशेन देव आमकां दर सविसा दर एका शिकवणेक देव आमकां पॉलिश करता Just like a potter, the way he makes his pot, every service the same way God is shaping us. देव आमकां शाइन दिवंक सोदता God wants to give us a shine. देव आमकां त्या खोटेपणांत त्या चिखलांत आमकां दवरूंक सोदिना God does not want us to be in that same bad life. पण शाइन दिवंक एक बरें आयदन जावसर तो आमकां घाशीत रावता Till we become a good vessel, a shining pot, he keeps molding us. सारकें न्हय मानून घेतात तुमी प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. तेन्ना आमी बेजार जावंक फावना देव काय बरो म्हणटा आदी फुडेंच आमकां कोडीत करता कितें म्हणटा जाणा ताका चिदीत ताका तुजें मन मोडून दिवंक नाका तुमी निराशी जायनाका जेन्ना पास्टर सांगता जेन्ना सिस्टर सांगता पास्टर आनी सिस्टरच्यान कांयच करूंक जायना पूण देव तुमचो हुस्को धरून आसा Don't get discouraged when pastor or sister gives you a teaching, but God can do it into your life. देव तुमकां चिकून हाडूंक सोदता God wants to win you. देखून देव म्हणटा तुमकां धीर दिवपाक हांव हें करतां And that's why God is saying, I'm doing all this to give you hope. दर दिसाक बेगवणी दिता धीर दिवपाक Every day I am doing healings. दर दिसाक हांव सुटका दिता तुमकां धीर दिवपाक Every day I am doing deliverance. मायटी हचुऱ्या मिलाग्र्यो करता तुमकां घटाय दिवपाक Mighty miracles are done so that to win you. तुमकां दाखोवपाक हांव तुमच्या सांगाता आसा To show you that I am with you. तुमी घाबरो नाका You do not need to get scared. तुमी म्हाका सोडून वचो नाका You don't need to leave me and go. तुमी म्हाका निराशी जायनाका You don't need to get discouraged. तुमी हो तो आयकूंक सांगतात ताका कान दिनाका You do not need to listen what this one, that one tells you. हांव तुमकां एक बरेंशें आयदन करूंक येवजिला I have decided to make you a good pot. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आय बरो आमचो देव मोगाच्या बाबळीन How good is our God, brothers and sisters. तो ऑलरेडी जाणा आमच्या भितर कितें घडटलें तें He already knows what is going through us. ऑलरेडी जाणा तुमी बेजार जाल्ली आसा
He already knows you all are already fed up. पूण देव म्हणटा हांव एक तुमकां बऱ्यांतलें बरें आयदन करूंक येवचें. But God is saying, I am here to make you a good pot, a good vessel. तुमकां नाका Do you all don't want? नाका बरें आयदन जालें. You do not want to become a good pot or a vessel? कितल्या जाणांक नाका? How many don't want? सगळ्यांक जाय न्हू. देवाची येवजण तेंच आसा. Amen. देवाची येवजण तुमचे सगळे तेंच आसा भाव भयणीनो. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. देव तुमचो इतलो हांव सांगता मोग करता. God loves you so, so much. तुमकां एकल्याक तो साडूंक सोदिना. He does not want to lose any of you. जे कोण जेजूक बाप्पान दिल्ली आसात, जेजू म्हणटा हांव ताका कधीच सोडचो ना आनी सांडचोय ना. Jesus has said, I will not lose or want anyone to be lost. मानून घेतात तुमी? Do you all believe that? स्वीकारातलें उतर. Accept it, receive मानून it. घेयात. मानून घेयात. Accept this. आनी देव तुमचे सगळें आयच्या दिसाक जें कितें तुमी आशेतात तेज्यान व्हडलो रस्तो तुमकां उक्तोवचो आसा. And whatever you have decided, God is going to give you even more bigger. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी निमणें John 15:7 तुमी म्हजे सगळें रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सगळें रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जायते मागात आनी तुमकां तें मेळटलें. जायते फावटी आमी हें उतर तुमी म्हजे सगळें उतरान रिगून रावशात म्हज्या उतरान रावशात तुमकां सगळें मेळटलें म्हण जायते फावटी आमी आयकता. पूण मोगाच्या बाब भयणीनो आतां हो वेळ पावला ही 24 वरां आमी आत्म्यान जिवी आसूं आमी आत्म्यान बोलोली आसूं. It is very important that we be in the Spirit, we are filled with the Spirit. देखून देव म्हणटा म्हज्या उतरान जागृत रावात. That's why the Lord is saying, be alive in the Word. कित्याक तेंच उतर आमकां जिवें दवरूंक शकता. Because that's the Word that can keep us alive. तें तरी उतर आमी सगळ्या वेळार सगळे सुवातेर बायबल घेवन भोंवता. Every time do we roam with the Bible? घेवन भोंवता. भोंवना. We don't roam, right? पूण तें उतर आमच्या मनान आमच्या काळजान तें रिगून आसूंक जाय. But that Word has to be inside our heart. केन्नाय कोण आयलो If anybody comes, खंयच्या वेळार anytime, खंयचे सुवातेर in any place, आमी जागृत आसूंक जाय. we should be alert. आनी तें उतरूच आमकां जागृत दवरता. And that Word only keeps us alert. तें जागृतूच आमकां अलर्ट दवरता. That the Word only keeps us alert. तो कितें सांगता तें सारकें वा ना सारकें Whatever that person is saying is right or wrong. त्या उतरांतल्यान आमचो आत्मा उलयता. In that Word, our spirit talks. जेन्ना आमी उतरान चिकटून आसता When we are in the Word, आमी उतरान मानून घेता उतर when we believe the Word, तें उतर आत्म्यान घड आत्मो साक्षी दिता. that Word will give a testimony to the Spirit. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. तर आतां मोगाच्या बाबळीलो जशें आमी आयकलां गेल्ल्या वर्साक आख्खे संवसाराक केन्नाच घडप ना तसल्यो घडण्यो घडल्यात आनी हेय वर्साक तेज्या पास्ट जावचें आसा. We have heard, dear brothers and sisters, that what had never happened has happened last year, and now this year even more is going to happen. आमी एक सांगता तें सांगता देवाच्या उतरान. बट द वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन न्यूजाचेर सांगलेलें आसा कित्याक जायतीं जाण देवाचें उतर आयकना पूण तांचें उतर बरें आयकता. तांणी सांगलां ह्या वर्साक आनी तुमी सेफ्टी रावात म्हणून. The World Health Organization has told, what we say, but the World Health Organization has told to be in safety this year. कित्याक ह्या वर्साक आनी फास्ट जावचें आसा. Because this year even more worse is going to happen. पूण देव तरी आमच्या सांगाताक आसा. But if God is there with us, कोण आमचेर आड आसतलो? who
be against us. घणोय तो येवो घणोय तो वचो Whoever comes or whoever goes, केदी व्हडली ती पिडा येवो whatever big the problem may be, देवानूच आमकां आयज पासून सांबाळल्या God has only kept us safe till now. तो मोगाच्या बाबोयनो That's why, brothers and sisters, देवाक आमी चिकटून रावया let us be with God today. देवाच्या उतरान आमी वाडोवया Let us grow in the Word. दिला दिला पडचे न्हय Let us not fall down. आतां वॅक्सीन आयला कांय जावचें ना सुसेगाद आमी रावया Now the vaccine is come. Let us be. कांय जावचें ना सुसेगाद देव चयतलो म्हणून न्हिदुया ना मोगाच्या बाबणीनो उमेदीन आसूंक जाय देवान आमकां इतली राखल्या हे फुडें राखूं गीत भायर सरलेले आसात ताचे सोन आमी भायर सरों आमी चतूर आसूंक जाय God has protected me before also, and now also when the vaccine is come, God will only protect me. आमी ह्या वर्साक ओदीक देवाच्या उतरांत ओदीक वेळ दिवंक जाय Let us give more time for the Word of God, देवाक अनुभवूंक जाय देवाक स्विकारूंक जाय to accept God. इतलेंच न्हय आनी देवाक जाय तें करूंक मुखार सरोंक जाय And what God wants, let us go forward to do that. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Praise Jesus. you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.